आमचेच कार्यकर्ते कमी पडल्या, ताका लागून आमकां लोकसभा निवडणुकेचें दक्षिण गोंयचें सीट मेळूना अशें मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर म्हणटा. सगळ्या धर्मान प्रिस्ट आसा आनी लोकांक बरो उपदेश दिवप हें तांचें काम. पूण जर कोणूय एक्टिवली पॉलिटिक्सान आयला जाल्यार तें बरोबर न्हय अशेंय ते म्हणटात. मात आमच्याच कार्यकर्त्यांनी आनी 2-2 हजारांची लीड हाडिल्ली जाल्यार BJPक दक्षिण गोंयांत जैत मेळटा आशिल्लें. तांणी काम सारकें केलें ना म्हणून आमी हरले, हेर आनी कोणाक लागून न्हय अशेंय मिनिस्टर म्हणटात. किंवा जी BJPची हार जाल्या ती खंय तरी मेजर रोल केला, तेंचे खंय तरी डायफिकेशन केलां म्हणटा वोटींग हेजेर. म्हाका तरी दिसना पृश्ठ प्रत्येक जे आसता ते पृश्ठ प्रत्येक समाजाचें आसता. आमच्या हातूंतूय पृश्ठ आसा, कॅथलिकांतूय आसा आनी दुसऱ्या समाजांतूय ते आसा आनी तांचें एकूच आसा, तांणी बरे लोकांक बरे विचार लोकां मुखार मांडप. कोणूय जर तातूंत एक्टिवली पॉलिटिक्सान आयला तें बरोबर न्हयच, पूण तरी आसतना त्या विशयाचेर हांव कांय उलयना. हांव इतलेंच म्हणटा की आमचेच कार्यकर्ते कमी पडल्या आनी त्या खातीर आमी तो सीट लूज जाला. जे कार्यकर्त्यांनी बरें काम करपाक जाय आशिल्लें ते कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आमकां दिसूना, हें सामकें सर्वश्रूत आसा. 11 जे मतदारसंघांत आमकां लीड आयला त्या मतदारसंघांत जर आमी लीड आनी 2-2 हजार मतांनी वाडयल्ली जाल्यार गोश्टी जावच्यो नाशिल्ल्यो. सो हे सगळें कार्यकर्ते खातीर लूज जाला म्हणटा तुमी ना की म्हाका दिसना बाकीचे हांकां लागून आमी लूज दिला अशें दिसना. आमच्याच कार्यकर्त्यांनी काही लोकांनी आमचे वेगळे तरेन काम केल्ल्यान हे गोश्टी जाल्या. पक्षांतराचो कितें तरी फटको बसलो म्हणटा तुमी? पक्षांतराचो फटको सगळ्याक बसना. हांव 25 वर्सां एका पक्षांत आसा. लोकांनी हें मातशें लक्षांत दवरचें. 25 वर्सां एका पक्षांत लावन हांवें काम केलां, त्या खातीर लोक म्हाका मानता. आनी एक सुद्दां घरां प्रचार करनासतना लोक म्हाका भरपूर मतांनी निवडून दिता. ताचें श्रेय हांव लोकांक दिता, मतदारांक दिता आनी ज्येश्ठ नागरिकांक दिता. एक धोडो आसा हो ह्या इलेक्शनान दाखयल्या लोकांनी? डेफिनेटली आसा, धोडो आसा सगळ्या की पक्ष संघटना मजबूत करपा खातीर आपल्या पक्षांत जे मनीस आसा, आमदार आसूं कार्यकर्ते आसूं, तांणी तयार. आनी म्हणजे महाराष्ट्रांतूच जालां, सगळे कडेन जालां, सगळे कडेन जालां. म्हणजे गोंयांतूच उलयना, सगळे ऑल ओवर इंडिया हें जालां.